बरी सांस दिवं. आयज जावन आसा पियेदाद सायबिणीच्या पोरबेचे तयारीचे दुसरें नोवेन आनी आज दुसऱ्या मादामेंताचेर देवाचें नांव बेइमानान घेवं नये हाचेर आमी नियाळ कोत्तल्या. आयचे नोवेन करूंक आमकां आदार दिता वेलन्सी फेर्नांडीस आनी हर्मन फेर्नांडीस. तांच्या इंतेसावान ह्या नोवेनाच्या मिसांत वांटो घेवया. आज ह्या नोवेनाच्या मिसांत हे सॅक्टर वांटो घेतात माउंट मेरी, पिर्णी आनी माजिलवाडो सॅक्टर 2. तर ह्याय सॅक्टरान रावतल्या सगल्या पासत किरीत भशेन मागुया. आज आपलो वाडदीस समारंभतल्या पासत मागुया. किरीत भशेन आमचो भाव हर्मन लग्नाचो दीस मनयतल्या पासत मागुया. आनी दुयेंत आसलोल्या पासत मागता आसतना पियेदाद कोफरादीच्या सगल्या वांगड्या पासत मागुया. यात्निकाक येवकार दिवंक सगळीं उबी रावया. Rocun gaya Pormeshvara Vakana Shekashe Ritumivur Deva Surgita gaya Novengi Rocun gaya Pormeshvara Vakana Deva Sugita Gaya Pormeshvara Chamana Gita Gayo Nangoda Voir Karak Nang Devache Urgotata Rondache Rocun gaya Pormeshvara Vakana Shekashe Ritumivur Deva Sugita Gaya. आयज आमचे मोदें फादर पेद्रू डिकॉस्टा आसात. गांवांत ते केपेंचे आनी आतां लिव्र फेब्रिस सायबिणीचे फिरगो जयंत कोणसुआ पादविगार कशे वावुरतात. जायत्या सुवातांचेर तांणी बरो गोवळीक वावर केला. मागण्यांतल्यान आनी आपल्या बऱ्या उतरांतल्यान जायत्यांक देवा सोर्शीं व्हरूंक ते वावुरतात. फादर पेद्रू, तुमकां आमचे फिरगो जयंत माई मोगाचो येवकार आनी पियादाद सायबिणीचे विनवणेन देवान तुमचेर भरपूर आशिर्वाद घातल्या पुरो म्हूण मागता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. मोगाच्या बाबा भयणीनो, देवाचें नांव बेमनात घेवं नये. आमी सगळीं देवाचें नांव जाणां. आमी जर सुटकेचें पुस्तक बरे भशेन वाचीत जाल्यार देवाचें नांव आमी जायत्या भासांनी एके भाशेन वयर काडटा. दिनवासनेच्या गायनांनी प्रेज एंड वर्शीप आनी वेगवेगळ्या आमी स्तोत्रांनी देवाक वेगवेगळ्या यावे आनी दुसऱ्या उतरांनी आमी वंदिता. देवाचें नांव म्हळ्यारूच मोगाळ बाबणो आमकां एक व्हड संतोश. देव आमकां आपलें नांव आपलें आसणें
आनी आपलें आशीरपण सगल्या वेळार दिता. म्हणटकच हे देवाक कितलो मान फावो. आमी ह्या देवाक दिसाच्या दिसाक वाखाणूक दिनवासूंक फावो. आज जेन्ना ह्या दुसऱ्या मानामेनाचेर आमी नियाळ करता, तेच बरोबर जायतो लोक देवाचें नांव आपल्या फायद्याक वापरता, आपल्या स्वार्थाक वापरता. तें आमी नियाळ करतल्या. हांव आनी तूं देवाचें नांव कशें वापरता काय? देवाचें नांव म्हज्या जिवितान कितलें वाखाणणेचें आनी कितलें आपस्वार्थाचें आसा काय हें आमी आमकांच विचारूंक भोव गरज. तर आज मिसान वांटो घेता आसतना देवाच्या नांवाची वाखाणी करूंक, देवाच्या नांवाची तुस्त करूंक, देवाचें नांव सदांच उंचल्या पांवड्यार आमी दवरूंक आमकां कृपा आनी बोड ह्या मिसांत आमी मागुया. आनी जायते बावडी आमी देवाचें नांव गोरचे भायर स्वार्था खातीर म्हजो आवेस बाळगूंक, म्हजीं चिंतनां शार्ती पावोवंक हांवें देवाक वापरलां. देवाचें नांव बेमनांत हांवें घेतलां. खाडसाची खोलायक जावन आमी सगळीं बोगसोणें मागुया. आनी सगळीं बरोबर आमी म्हणुया. हांव पातकी सूर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसरून सांगता. मनाची दुमतरां विसरून वायटान बरें विसरून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बेगीन सुदां सांगवान बरें सगल्या देवतांनी भोगता. आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण रातून मागता. सूर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची बातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. प्रार्थना. जी मागणी आमच्या पादबिगारान आमच्या मुखार दवरल्यान नव्यान ह्या मागण्याचो आमी उगडास करुया. जाचे पासत आमी मागूंक आयल्या तांचोय उगडास करुया. आज जी मांडावळ करतात त्या सगल्या सॅक्टरां पासत मागुया. देवाचें नांव घेवन आपलो स्वार्थ आपलेपणान जियेतात. देवाचें नांव घेवन व्हडली व्हडली गिरेस्तकाय आपणायतात तांचे पासत मागुया. देवाचें नांव घेवन पातकान जियेतात, साबार तरेचीं पातकां, तसल्या पासत आमी मागुया. सर्वेस्वर आमच्या देवा, आमी तुजीं भुरगीं आमच्या पातकांचे बोगसणे आमी मागता. आमच्या गुन्यांनी तुका मानूंक आमकां तांक ना देखून तुज्या पुता आमचे सोमयाचे आवयचे विनोनीन आमकां सोडवून मेळूंक आमी नम्रतायेन मागता. आमच्या सोमयाच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो बरो देव पवित्र आत्मेच्या एकवणान जियेत्यान राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. बागिवोंत पावलून फिलिपकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. आप आपल्या फायद्याचें कितें तें पळोवं नाकात, पूण दुसऱ्यांक कितें फायद्याक पडटलें तें पळयात. जेजू क्रिस्ताच्या मनांत आनी काळजांत आसलें तेंच तुमच्या मनांत
आनी काळजांत आसूं दी. देवाच्या सोयंबाचो तो, पूण देवाची गोत ताणें आशे सांबाळ दवरूंक ना. आपणाकूच खाली केलो, मनशाचे सारके घेतले, गुलामा आकार दवरलो. मनशाचे गोतींत जेवून ल्हानवीक विनम्र तो जालो. मरण, कुर्साचें मरण आपणाचेर पुर्यान देवाक तो खालतो जालो. देखूनच देवान ताका उंच स्वर्गार उबारून व्हेलो आनी नांव ताका दिलें सगळ्या नांवांवून व्हरतें. म्हणून आतां सोर रचना स्वर्गार, पृथ्वीर, पाताळांत जेजूच्या नांवा मुखार साश्टांगी वंदन करून आनी जेजू क्रिस्त सोमी म्हूण परगट करून सगल्यो जिबो उमाळ्यान देवा बापाक मोहिमा दिवूं. देवाचें उतर हें. देवाचे वरकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, बऱ्या मनशानो सर्वेस्परा सोवें संतोष बरीत जायात. आनी एकदां म्हणुया, बऱ्या मनशानो सर्वेस्परा सोवें संतोष बरीत जायात. सर्वेस्पोर राजवट चलयता, प्रितूम मुरगोटूं, दीप आनी जुवें आसात तें सगळें अनोदबरीत जावं. ताचे भोंवतणी कुपां आनी काळोख, प्रमाणीकपण आनी नीत ताचे सोदरेचे खांबे. जबाब, बऱ्या मनशानो सर्वेस्परा सोवें संतोष बरीत जायात. सगळ्या संवसाराच्या दोनया मुखार पर्वत मेणावरी कोट्टात. अंतराळ ताचे प्रमाणीकपण गाजयता आनी सगळ्या राष्ट्रांक पळोवंक मेळटा ताची मोहिमा. जबाब, बऱ्या मनशानो सर्वेस्परा सोवें संतोष बरीत जायात. प्रमाणीक मनशाक एक उजवाड उदेता, बऱ्या काळजाच्या मनशाक संतोष उगवता. बऱ्या मनशानो सर्वेस्परा सोवें संतोष बरीत जायात. ताच्या पवित्र नांवाची स्तुती करात. जबाब, बऱ्या मनशानो सर्वेस्परा सोवें संतोष बरीत जायात. उद्गार. Sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy देवाचे उतर आयकतात आनी पाळटात ती सगळीं सुभागी. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसून तुमचे सोबे आसूं. मार्क परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. तुका सोम्या. तो वाटेक लागचे वेळार एक मनीस धांवून आयलो. ताचे मुखार दिमी मोडली आनी ताचे कोणे विचारलें, बऱ्या गुरुजी, सासणाचें जिवीत मेळून घेवचे खातीर हांवें कितें करूंक जाय? जेजून ताका म्हणलें, म्हाका बरो कित्याक म्हणटाय? एकल्याच देवाक काडून दुसरो कोणूच बरो न्हय. तूं उपदेश तर जाणाय, जिवेशी मारूं न्हय, परतुबार करूं न्हय, चोरूं न्हय, लवटीक गोवाय दिवं न्हय, लोबाडी करूं न्हय, तुज्या बापायक आनी आवयक मान दी. त्या मनशान ताका जबाब दिलो, गुरुजी, म्हज्या भुरगेपणांत हांव हें सगळें हांव पाळून आयलां.
तेन्ना जेजून ताची नदर मारली आनी ताका ताची आपुरबाय दिसली आनी ताणें म्हणलें एकूच तुका उणें आसा वच तुजे कडेन आसा तितलें वीक दूड गोरिबांक दी आनी तुका स्वर्गा तेवो मेळटलो मागीर हे आनीक म्हजो पाटलाव कर. पूण तो ही उतरां आयकून खोंतवलो दुखाबरीन जावन करसल्लो कित्याक ताचे लागीं खूब किरेसकाय आसली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वखणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या बाबा भयणीनो, कोणूय म्हाका सांगशात देवाचें नांव कितें तें? देवाचें नांव कितें? वॉट इज द नेम ऑफ द गॉड? तुमकां सांगूंक ना मिस्टर पाद्रीकारान न्हू देवाचें नांव? तुमकां लिपोवन दवरलां आसतलें न्हू नागवाच्या सगळ्या लोकांक देवाचें नांव आजून सांगूंक ना. कितें देवाचें नांव कितें? आमकां सुटकेच्या पुस्तकान मोझस जंय बर्निंग बुश आमी कोणीक आयकलां आसतलें दर्शन देवाचें मोझसाक जाता आनी थंय एक कार्य देव मोझसाक दिता. देवाची ओळख मोझसाक केन्नाच नासली. देव कोण कांयच तो नकळो आसो. पूण जेन्ना देव हें आसणें हें आपलें रूप उज्याच्या आगट्यांतलें रूप ताका दाखयता तेन्ना मोझस देवाक एक विचार करता, कोणें म्हाका धाडला, तुजें नांव कितें? आनी देव सांगता आय एम, हांव आसा. हें जावन आसा देवाचें नांव आय एम, हांव आसा. मोगाळ बाबडो आमी धाकटे भुरगे आसले तेन्ना हांव धाकटो भुरगो आसलो तेन्ना जायत्यो मस्तीपणां करताले आनी आवय आमकां जायते फावटी विचारताली तुवें हें काडलां तें खालां आनी आमी म्हणटाले देवाच्यान घोडेक तुमी केलां जाल्यार हांव नकळो, तुमी मोडलां जाल्यार नकळो. आमी गोंगट्याक धरताले आनी म्हणटाले देवाच्यान आमी हें हांवें करूंक ना, देवाच्यान हांवें फोट मारूंक ना. देवाचें नांव नेणारपणान त्या काळार भुरगे आमी कांयच नकळो आसले आनी देवाचें नांव बगोर बगोर आमच्या फ्रेंड्सां मदें आमच्या सोर भोंवतणी मदें आमी देवाचें नांव घेतालीं. घोडेक तुमी ल्हान भुरगीं आसलीं तेन्ना देवाचें नांव घेतलां आसतलें. पूण जेन्ना आमची वाड जाता देव कोण दामानामेन आमी शिकता तेन्ना आमकां देवाच्या नांवाची, देवाचें नांव कितलें व्हड, देवाचें नांव कितलें पदवेदार हें आमी सवकास आनी देवाचें नांव बेमानांत घेवं नये हें आमकां शिकयलां. म्हणटकच मोगाळ बाबडो थोडे दीस फाटीं काजाराची शिकवण हांव घेतालो आनी काजाराची शिकवण घेता आसतना एक भुरगो तरणाटो भुरगो ताका विचारलें कितले मानामेंत आसात आनी तो म्हणूंक लागलो फादर घोडेक 7 आसत. म्हणलें सारकें सांग कितले मानामेंत कितले कमांडमेंट्स? फादर घोडे आतां चोडल्यात आसतले ते वाडल्यात आसतले हांव नकळो. मोगाळ बाबडो जायते फावटी असली गोत आमची जाता. आमी कितले मानामेंत हे मानामेंताचो अर्थ हो मानामेंत खंयचो तें आमी नकळो. 10 मानामेंत 7 साक्रामेंत जायते फावटी आमी घुस्वता सादी दोतोन आमची, पूण ह्या दोतोनीक आमी जायते फावटी फाटीं. मोगाळ बाबडो आज दुसऱ्या मानामेंताचेर आमी नियाळ करता आसतना कशें आमी देवाचें नांव वाखाणटा गाय. आमी आदोनाय, यावे जायते उतरांनी आमी देव बाबाक, देव आमचो बाप ह्या देवाक आमी वाखाणटा. प्रेज एंड वर्शीप देवाची तुस्त करता. वेगवेगळ्या नांवांनी आमी देवाक वाखाणटा कित्याक तो सूर पदवेदार, ताचे असलो देव ह्या संवसारांत ना. तो एक व्हडलो देव आनी हो मानामेंत घडोवंक मुखेल कारण म्हणल्यार मोगाळ बाबडो जेन्ना कोणाकूच देवाची ओळख नासली हे लोक जे इस्रायलाचे लोक आनी ताचे आदीं जायते देवाक ते बुजताले. कोण फातराक देव म्हणटालो, कोण झाडाक देव मानतालो, कोण दोरयाक देव मानतालो. हे भाशेन देवाक वेगवेगळ्या रुपान आपणेच भाशेन पळयताले. ते भायर दुसऱ्या देवांक, जायते देवांक आमी पळयता बाल आनी दुसरी जायतीं नांवां आसा. तांकां मोगाळ बाबडो
होम आनी बोलयो भेटयताले होम आनी बोलयो बैल बोकडे वेगवेगळे होम ह्या देवाक भेटयताले पूण सोर्बेस्पोराच्या देवाची ओळख मोजस आपली बोलचेक दिता पूण तरी पूण मोगाळ बाबडो आमी परत परत पळयता ही वर्सां जोरी देवाची ओळख तांकां दिल्या जायते फावटी कुड्ड्या देवाशी वता दुसऱ्या देवाशी वता दुसऱ्या देवाक एके भाशेन आपणायता जेन्ना मोजस 10 मानामेंत घेवंक 40 दीस 40 राती वयर दोंगरार आसलो तेन्ना आरोन ताचो सांगाती इपोरचेक वाट दुसरी दाखयता द गोल्डन काफ भांगाराचो पुतळो करून सोर भोंवतणी नाचून ह्या गोल्डन काफाक ती बुजतात तर मोगाळ बाबणू देवाचें नांव कितलें म्हूण व्हरतें देवाचें नांव म्हणल्यार भिरां दिसूंक जाय आसलें आमकां देवाचें नांवूच घेवंक आमकां भिरां दिसूंक जाय आसलें पूण आज आमी देवाक भियेना देवाचें नांव वापरून देवाक आमी वापरून ताका बोडसाण घालून आमी आज आमचो फायदो पळयता थोडेच दीस फाटीं एक काजराची केस आयली आनी काजराची केस मोगाळ बाबडो हो घोव लंडनाक वावर करता आनी लंडनाक मोगाळ बाबडो वावर करून आपल्या घोराब्याक पोसता मनशाची अस्कोताय जायते फावटी मनीस अस्कोतायेक सांबाळून दुसऱ्या बायलांक जायते फावटी बोडी कसो जाता होवूय मोगाळ बाबडो दुसरे बायलेक सांबाळ्ळो दुसरे बायलेचो एके भाशेन सांगात लंडनाक घेतलो आपल्या घोराब्याक सोडूंक ना आपली बायलेक सोडूंक ना पूण जेन्ना आपली बायलेक घुमून आयले दुसरे बायले बोल्यो वेता म्हूण तेन्ना बायल खूब दुखवली आनी खरेंच दुखपाची बायल खूब दुखोवन आयली सांगूंक हे भाशेन आपल्या जिवितान आपल्या घोवा सोबें घडलां घोव एका म्हयन्यान घरा आयलो आनी घरा येवन मोगाळ बाबडो तो आनी ताची बायल बसून आमी एकामेका लागीं संवाद करतालीं उलयतालीं आनी बगोर बगोर तो म्हणटा फादर हांव पवित्र पुस्तकाचेर हात दवरतां फादर हांव देवाच्यान म्हणटा म्हाका आनी ते बायलेक कांयच ना सगलो लोक जाण आसलो ताची बायल जाण आसली ताचेर मोबायलाचेर मॅसेजीस आसल्यो सगलें आसलें पूण तरी पूण देवाचें नांव बगोर बगोर तो घेवन मोगाळ बाबडो नेगेट करता की हांव असल्या वायटान ना मोगाळ बाबडो आज असलें धोरण असली कल्पना असली खोल्यो आज आमी जियेता आज आमच्या वेगवेगळ्या नांवाक आमच्या नांवाक जायते फावटी जिजस हांव पेद्रू कोण हातून कोण आनी कोण हे भाशेन 7 भक्तांची नांवां आमकां घातलेलीं आनी 7 भक्तांची नांवां आमच्या आवय बाबायन घातलेलीं आमी कितें तरी ह्या 7 भक्तांचे गूण आपणाव आज मोगाळ बाबडो जिजस नांव घालतात देवाचें नांव जेजूचें नांव जिजस बनकोणीत आसा कोलवाले जिजस लोकांच्या बायलांक घेवन भोंवता नांवांक तरी मोगाळ बाबडो आमी रेस्पेद दवरला गाय ह्या नांवांक तरी आमी मान दिता गोंय एम आय फॉर्मींग माय कॅरेक्टर जो म्हजो स्वभाव ह्या नांवाचेर दवरलेलो आसा तो तरी हांव फॉर्म करता गाय मोगाळ बाबडो आज कितेंच आमी बिजनसां उगडटा जायतीं तरेची बिजनस वालांकणी ट्रॅवल्स वालांकणी शॉप सेंट एंटनी आनी कितें हे भाशेन आमी 7 भक्तांची नांवां घालून आमी जायतीं बिजनसां उगडटा व्हेरी गूड आमी हे भाशेन आमी 7 भक्तांक मान दाखयता पूण भितरल्यान आमची कोन्यो कितें काय हांवें शॉप घातलां चोरूंक नागोवंक फोडोवंक हांवें टूर्स एंड ट्रॅवल्स केल्यात फकत म्हजो फायदो काडूंक मोगाळ बाबडो देवाचें नांव हें आमी 7 भक्तांची नांवां फकत आमच्या फायद्याक जायते फावटी वापरता तातूंत भितर आसतली जी कॅरेक्टर जो आमकां नांवाचेरूच वालांकणी सायबेणी जावं आनी कसली सायबीण जावं आनी कसलें 7 भक्तांचें नांव जें आमकां मोगाळ बाबडो एक प्रेरणा दिवंक जाय आसलें एक स्फूर्ती दिवंक जाय आसलें एक आमची वाट आमचें कॅरेक्टर फॉर्म करूंक जाय आसलें आज वी डिफॉर्म आवर कॅरेक्टर आमचो स्वभाव नांव एक कोन्यो बेलत्योच नांव आमकां सोबीत आमच्या आवय बाबायन आमकां हातान धरून हें नांव पवित्र आल्तारा मुखार घेवन नांव घातलेलें तुमच्या भुरग्यांक तुमी कितें नांव दितात सोबीत नांव घातलेलें तें नांव मोगाळ बाबडो आज पिड्ड्यार करून जायते फावटी आमी ह्या नांवाचो 7 भक्तांचो नांवाचो जेजूच्या नांवाचो विद्वास करता देवाक जाल्यार जायते फावटी विकून सोडलो देवाक
कितले आमी कोठांनी वेतां सोत कितें तें जाणां हांव बोबीत पुस्तकाचेर हात धरून देवाचें नांव घेवन हांव सांगतां की हांव जें कितें सांगता तें सोत सांगतलो पूण भितरल्यान तूं जाणा सगल्यो फोटी देवाचें नांव बेमनान घेवन तुजेर तूं शिराप करताय तुजेर जिविताचेर तूं शिराप घालताय पंगड बाबनो जेन्ना आमी देवाचें नांव बेमनान घेता गोंयचे भायर घेता म्हज्या सुवार्थाक घेता जायते बावटी उगडा आसतात म्हाका बाबनो ही पातकां आमकां संवसारांत आसतनाच भोगूंक पडटात ही पातकां आमी जे देवाक वापरून म्हजो स्वार्थ म्हजो आवेस हांव बाळगितां ह्या संवसारांत आसतनाच मेळटा म्हणटकूच मोगाळ बाबनो देवाक जाय तेन्ना विकतो घेवंक म्हज्यान जायना देवाक जाय ते भाशेन म्हज्यान वापरूंक जायना हांव एक चालती एक कीड कशी हांव ल्हान रोचना देवा मुखार एक ल्हान रोचना म्हजे लागीं गिरेस्तकाय आसत म्हजे लागीं पदवी आसत म्हजे लागीं जाय ती मोटरां बसी बँक बॅलन्स आसत पूण देवाचें नांव घेवन फोटींगपणान तर हांव हें सगलें करतां आय बिकम अ झिरो हांव म्हज्या जिविताक एक झिरो हांव ह्या जिविताक अर्थ दिना देर इज नो मिनींग हांव म्हजे फामिलीचेर म्हज्या फुडले येतले पिळगेचेर हांव शिराप घालतां हांव शिराप हाडटां तर मुखार बाबनो देवाचें नांव आज आमी साबार भासांनी आमी गाडयेचेर पळयता एदोनाय यावे आयएम ही उतरां आमी जायते फावटी पळयता खरेंच बरी उतरां ती आनी ह्या गायनांतल्यान जायते फावटी देवाक वाखाणटा देवाचें नांव आमी उजार करूंक जाय ताची वाखाणी करूंक देवाचें नांव आमी उजार करूंक जाय ताची तुस्त करूंक देवाक दिनवासूंक देवाक एके भाशेन मोहिमा दिवंक पूण आज हें देवाचें नांव म्हज्या फायद्याक देव म्हज्या बोडसान देवाक हांवें विकतो घेतला हे भाशेन हांव म्हज्या जिवितान मोगाळ बाबनो एके भाशेन पाळटा तर आज मोगाळ बाबनो घोडीक म्हजें बिजनस घोडीक म्हजें दुसरो वावर घोडीक म्हजें शॉप वेगवेगळें कितें जावं देवाच्या नांवान हांव तें सुरू करतां आमी कितेंय तर सुरू करता तेन्ना देवाक मुखार घालता जावं आमचो एक घरूय बांदता जाल्यार आमी बुनयाद घालचे आदीं बुनयादीचो फातर घालचे आदीं आमी सगळीं एकठांय जावन देवाच्या नांवान आशिर्वाद मागता देवाचें नांव जर आसा आशिर्वादाची जोर हें देवाचें नांव हांव शिरापाची जोर करतां देवाचें नांव म्हजें घर म्हजें बिजनस म्हजें सगळें वाडोवंक पूण जायते फावटी हें देवाचें नांव हांव म्हजें जिवीत पाड घालूंक वापरतां तर मुखार बाबणो आज हो दुसरो मानामेन आमी एके भाशेन नियाळटा आसतना आमी आदल्या कोरोनांत ही पोरजेचेर नियाळ केल्यार जायतीं पोरसां वेगवेगळ्या देवांक कोण बाल कोण आनी दुसरे देव तांकां बुजतालीं तांचीं नांवां घेवन तांकां एके भाशेन वाखाणटालीं ह्या वेळेक ही पोरसां बरेपण भोगूनय ही पोरसां विसरतालीं ह्या वेळेक हांव आसा आदोनाय ही नांवां मोगाळ पावन आमी दर दिसाक आमचे भितर आमी एके भाशेन वाखाणूंक जाय म्हज्या देवाक म्हज्या धोनयाक म्हज्या सोम्याक हांवें म्हज्या दोळ्या मुखार हाडून फकत वाखाणी देवाचें नांव आमी बेमनांत घेवंक जायना देवाच्यान हांव सोत सांगता देवाच्यान हांवें फोट मारूंक ना देवाच्यान हांवें करूंक ना देवाक वापरून मोगाळ पावून तुजी फोटी कर्तुबा तुजें फोटींगपण तातूंत भितर घालिनाका स्वताचें जिवीत देवाचें नांव आनी स्वताचें जिवीत हें दोनूय बाराबर तुज्या आनी म्हज्या जिवितान वचूं दी तेन्नाच म्हजें आनी तुजें जिवीत हे देवाच्या नांवान आशिर्वादाची जोर जातली देवाच्या नांवान आमचेर जायतीं बेसांव पडटलीं देवाच्या नांवान आमचें जायतें बरेंपण जातलें तर मोगाळ बाबनो देवाचें नांव घेवन जें कितें आमी सुरू करता तें देवाचें नांव बरे भाशेन राखूंक बरे भाशेन सांबाळूंक बरे भाशेन आमच्या जिविताक ह्या देवाच्या नांवान अर्थ दिवंक आमकां खेरीत भाशेन पियेदाद सायबिणीची मोजत तिचो आदार तिची दूख आमच्या काळजान घेवन तिणें देवाचें नांव उंच दवरलें पियेदाद सायबीण आमी तिका दुखेस्त सायबीण कशी वळखता तिणें आपल्या जिवितान देवाचें नांव खाला पडूंक दिवना जी कोण देवाचें उतर आयकतात आपल्या जिवितान पाळटात त्यो दीक सुभागी आयचे आमी सादें शुभ वर्तमान वाचीत जाल्यार एक वस्तोरी जेजू अशें म्हणटा तुका दूद दिलां तें व्हड्डें तुका सांबाळला तो कुसवो कितलो सुभागी पूण जेजू ते वस्तोरेक म्हणटा देवाचें उतर आयकता देवाचें उतर पाळटा ते अदीक सुभागी तर मोगाळ बाबणो देवाचें उतर देवाचें नांव
आमच्या जिवितान आशिर्वादाची जोर जावं. देवाचें नांव आमकां सदांच एक मालदिसांवूय पूण एक बेसा वाटले होस जावं ह्या पवित्र मिसान पियेदाद सायबिणीक फुडें घालून देवाचीच कृपा आमकां मागुया. सगळीं आमी उबी रावया आनी त्या वेळार आमची मागणी देव आयकता. हे आमच्या मनांत घोट बाळगून थोडीशी मागणी आमी देवा मुखार दवरुया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी देवाच्या नांवाचो नीज ओर्त आपले पोरजेक समजावन सांगूंक आनी हे वरवीं तांणी मानान देवाचें नांव घेवंक तांकां आदार दिवंक बापाची कृपा तांकां मागुया. दोयाल बापा आमची मागणी आयकून घे बाबा. आमी भुरग्यांनी तरणाट्यांनी आनी वाडलोल्यांनी देवाचें पवित्र नांव मानान आनी मोगान घेवंक आनी हे वरवीं ताच्या नांवाची पवित्रताय सांबाळूंक बापाचो आदार आमकां मागुया. दोयाल बापा आमची मागणी आयकून घे बाबा. देवाच्या नांवाक सदांच मान दितना ताच्या नांवान फोटकिरो सोपूत नांव घेवंक बापाची कृपा आमकां मागुया. दोयाल बापा आमची मागणी आयकून घे बाबा. देवाच्या पवित्र नांवाक सदांच खालती रावूंक दर एकल्या नागवाच्या कुटुंबाक शिकोय म्हूण देवा लागीं मागुया. दोयाल बापा आमची मागणी आयकून घे बाबा. भोव सुर्गीचे बाबा तुजें नांव जावन आसा पवित्र. हें नांव आमच्या जिवितान सदांच पवित्र सांबाळूंक तुजो आदार आमकां दी. सदांच आमी तुका मोहिमा दिवंक वाखाणूंक तुजी स्तुती करूंक तुजो आदार आमकां दी. जी मागणी आमी उक्त्या काळजान उक्त्या मनान तुजे मुखार दवरल्यान ती स्विकार कर म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. Mogal Bapa manuntunge, mogan kili bejoni. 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 Bapak mana magarupe, sai pritimo wadoi lolo. Takanaka ushaiba, sai dublianzo keloso. म्हज्या बाबा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोद पुर्बेदार देवाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या बलिदान आपल्या नावांनी मोहिमेक
आमच्या नेक्या पवित्र विचाराक सर्वेस्वर मानून घेऊ. देवा आमच्या स्वर्गीय बाबा मनीस जाल्या तुझ्या एकल्याच पुतान आंखबार मोरीतावन जोम घेतना तिच्या आंखबारपण इबाडूंक ना पूण विचित तरेन तें पवित्र केलें. आपणे घेतिल्ल्या मनशा सोयबा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारूंक तो पवित्र करूंक आनी अशें आमची भेटवणी तुका मानता तसली जावं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सव्य आसून तुमची सवय आसूं आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाबा सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थाय आमी तुका दिनवासूंक वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो निती आंकवार मरीक नोमान कोताना एका दाड्यान आमी तुका वाखाणटा तुका वंदिता तुजी किर्ती परगोडटा. आपल्या आंकवारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पदाची ती आवय जाली. सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फाकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उद्देशी देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दलबार तुजी तोर मोहिमा वाखाणटात. तांचेय सांगाती आमचेय ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Pavitr, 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 dalbaranco सर्वेस्वर तू. स्वर्गानी संसार बोला तुझ्या वैभवात, उत्सर्गीत तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय, उत्सर्गीत तुका सोय सोय. बाबा गरोस पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इदेणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रोगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून म्हणलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हळे ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बासत समोर पुंची. तेच म्हणी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचतो ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हळे तुमी सोमेस घेयात आनी आतली पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नवे आनी सासनीक कोराचें रगत पातकांची बोगसणे मेटच्याक तुमचे बासत आनी सोमेस मनशां बासत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. Zogot por gotoya Sumyaci suami ondokata Ani ekasit lepieta Tikles pati tu vojvovanesur Ami tuže moron porgota बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्थ दिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कुळान रगत शेवतल्या आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके प्रितमेचेर विस्तारलेचे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागेन बाबा फिलीप नेरी आमच्या गोणी बाबा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनरुज्जीवनपणाचो बरबसो धरून मेल्यात ते आमच्या
भावा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे शागोतीन मेल्ल्या समेस्तां तुजें बोरसोडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची ह्या विसाच्या बलिदानांत एकठांय जाल्ल्याची आज आपलो वाडदीस समोर येतात, काजाराचो दीस पाळटात, बरी भलायकी बसत मागतात, आज हे नवेन भेटयतात. सगळ्यांची दया कर. आंखवार बरी देवाचे माई सांगाती तिचो बदी भाग्योन सुसे भाग्योन धर्म दुता आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता उर्मी. त्याच जेजोरवी त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोड पुर्वेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक आमेन. देवाचें नांव पवित्र आनी देवाचें नांव आमच्यांनी बेश्टेंच आमच्या स्वार्था पासत आमच्या फायद्या पासत फटिंगपणा पासत घेवंक जायना. हे देवाच्या नांवाक आमी दिसाच्या दिसाक व्हड मान दिवंक फावो. तर आमच्या जिवितान हे देवाचें नांव उंचल्या पावड्यार धरूंक आमकां देवाची कृपा फावो कर म्हूण मागून सगळी बरोबर आमी म्हणुया. आमचे बापा सुखींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां चान्नेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितान सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुदीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रस्वती पदवी आनी मोहिमा तुजी सासऱ्यांच्या सासनांक. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या धर्म दुतांक म्हणय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेत हें राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक आमेन. सोमयाची शांती सदांकाल तुमचे सव्या आसून तुमचे सवय आसूं. एकामेकाक मोगान जेजूची शांती वाटुया. देवाची शिले संवसाराची पाप कचले आमची कागलूत कोड. देवाची शिले संवसाराची पाप कचले आमची कागलूत कोड. देवाची शिले संवसाराची पाप कचले आमकां शांती दी. देव बाबाचें नांव सदांच उंचल्या पावंड्यार दवरतलो जेजू हो बड्या उंड्याच्या रुपान आसा. ताच्या जेवणांत वांटो घेतात ती सगळीं आमी सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितरचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. जायतीं आमची भावणां युट्यूबांत ह्या मिसांत वांटो घेतात. मातशे उबी रावात. तांचे बसोप हे ओत्मीक कोमिन्यावांचें मागणें करुया. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण आमी सत मानता. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्याक शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोली मास रगत मोजान शिवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सरशिल्लो कोडसरू म्हाका कधीच निर्मू नाका. आमेन. आमी उबीच रावया. प्रसाद प्रार्थना करुया. आमी कोमिन्याव शेवटाक घेतल्या.
प्रार्थना या कोण बड्या बाबा घेवन आंखवार मोरीक आमी आज मान दिताना तुवें आमकां सुर्गीच्या जेवणान दादोशी केले देखून आमी संतोश बरीं जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता तेच आंखवार मोरीची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ले सोडवणदाराची भक्तीपणीन चाकरी करूंक आमकां तुजी कृपा फावो कर हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन आमेन. मातशे बसात. प्रितीच्या बाबा मोयनानो तुमच्या नांवान आनी पियेदाद कोफरादीच्या वांगड्यांच्या नांवान हांव किरीत भशेन दिनवासता फादर पेद्रू डिकॉस्टा आमच्या शेजारच्या गांवचो खोन्सुवाचो नवोच बिस्मान नोमियारलोलो पादिगार तो आज आमचे मदेकोत आयलो आनीक दुसऱ्या मानामेंताचेर आमकां समजणी दिली. फादर पेद्रू देव बरें करूं आनी पियेदाद सायबिणीचे विनोवणेन देवान तुजेर भरपूर आशिर्वाद घालूं. दिनवासता आयचे नोवेन भेटयलेल्या वॅलन्सी फेर्नांडीस आनी हर्मन फेर्नांडीस हांकां दिनवासता ह्या सॅक्टराक जांचे बसत आयचे नोवेन आसले आनी किरीत भशेन तांच्या जबाबदाऱ्यांक बरे भशेन ह्या नोवेनाच्या मिसांत वांटो घेवंक आमकां आदार दिलो. माउंट मेरी, पिर्णी आनी माजिलवाडो सॅक्टर 2 फाल्यां आयतार फाल्यां सकाळीं 3 मिसां आसतलीं आनी सांजे नोवेनाचे मीस सकाळीं 6:30 वाजता हे सॅक्टर पिंपलवाडो सॅक्टर 2 सांत बोले आनी माजिलवाडो सॅक्टर 1 पावणे 8 माउंट मेरी, पिर्णी आनी माजिलवाडो सॅक्टर 2 9 वरांचेर कास्तेलवाडो सॅक्टर 2 पिंपलवाडो सॅक्टर 1 आनी जिना आनी सांजे 5:15 सुरूच करून तेरसांतल्यान तिसरे नोवेन पियेदाद सायबिणीच्या पोरबेचे तयारीचे पिंपलवाडो सॅक्टर 3 कास्तेलवाडो सॅक्टर 1 आनी सायलाबाद. आज तुमी नोवेनाच्या मिसांत वांटो घेतला बाबा मोयनानो आयताराच्या मिसांत न्हय. फाल्यां तिसरें मीस जाल्या उपरांत सकाळचे 10 वरांचेर सुमार जी तोरणाटी क्रिज्म घेतात तांच्या आवय बापाय जमात आसतली तर एकल्या आवय बापायन तरी जेरूल ह्या जमातीन वांटो घेवचो. आमची दिसपट्टी नोवेनां जातात सांजे 5:15 तेर्स मागीर मीस जाचेर आसून सेरमांव आनी मागीर साल. सगल्या सॅक्टरांनी सांजे नोवेनांच्या मिसांनी वांटो घेवंक जायना देखून ह्या कोविडाच्या काळाक लागून सकाळचे मिसूय नोवेनाचे मिसूच कहें 6:30 6:20 आमी तेर सुरू करता आनी मागीर मीस आनी त्याच विशयाचेर व त्याच मानामेताचेर आमचो नियाळ. आतां शेवटाचो आशिर्वाद जाल्या उपरांत आमी साल्वींत वांटो घेतल्या. जाणी कोणें आपल्याची ओपां आनी मुर्सां घातल्या हाडल्या तांणी घालची आनी आसातूयच रावचें. जे कोण जबाबदारी आसा तुमकां घेवन वाती घेवन येतले आनी तुमच्यो वाती पेटोवपाक येतले. शेवटाक आमी कमिन्यांव घेतले हांव तिनूय सायडीच्यान सदांचे भशेन आनी नोवेनाच्या मिसाक कलेक्शन आसतलें आनी हें कलेक्शन इगोर्जेच्या बरेपणा खातीर घेतलें. शेवटाच्या आशिर्वादाक उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोबी आसून तुमचे सवय आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाब आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.
son tôi duka muốn ta vui. Sogliavo no probanquar Bobot liputa Gesù Am kay kortulom nirmol Pat kantli am kanivar Am kay kortulom nirmol Pat kantli am kanivar Ginam chi nirmol sounding Nitros biar am kasamban Jesus shi am kapaboy Sodangkan bagi sounding Jesus shi am kapaboy Sodangkan bagi sounding Amen. Piedad saibiri amche pasod vinodikor. Christace basane am kafahosacha Pratuya Sorvesporadeva Bobagi vondankuar mari Azami buktin vondita Zoshitika tuve kurpen bolli Toshiyam kantice vinode Disandi sodik kurpen bor Christam cha sumia vorvi Amen. Devaco adara susoda kalam chitai Amen. Jesukyum toyar sauya Teka sana mode Kore sangta tuyawasa Moja nama nektai salya Doga teka sana mode Kore sangta tuyawasa Tuce nào ghé thang tu ca mang đi thaoCal sang tang sốc lý tu ca vốn đi thao Ông chế mô bê rau chế sư Mô cha na va nếch thái xa lیا Đô ca tê ca sa na mô đê Kore sangta tuyawasa Moja nama nektai salya Doga teka sana mode Kore
Sancta tuya